सर फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू तुमका टाइम दिलो म्हणून आणि बिझी शेड्युलान विश यू अ हॅपी बर्थडे फर्स्ट ऑफ ऑल आयच्या दिसा. थँक्यू. आणि जेन्ना नॉर्मल लायफ, पॉलिटिकल लायफ, सोशल वर्क हे सगळें पळयत जाल्यार आनी जेन्ना तुमचो वाडदिवस पळयत जाल्यार कशें पडून दिसता की इतलें सामाजीक काम आनी इतलीं वर्सां मंत्री जावं आमदार जावं आनी काणकोणच्या जनते खातीर करता आसतना हाऊ डू यू सी दॅट? नाही, हांव एक सामाजीक कार्यकर्तो. म्हणजे राजकारणापेक्षा जास्त नाही, राजकारणानंतर आलो, पण सामाजीक कामां शाणोत पासून हांवें काम सुरू केल्लें आणि ते करता करता म्हणजे ताका एक योग्य दिशा मेळ्ळी ती आदर्श युवा संघाच्या माध्यमांतल्यान. आदर्श युवा संघाची स्थापना तशीच हांवें शाणोतान केली. त्यावेळी ह्या भागातले जे प्रश्न म्हाका दिसताले, सामाजीक प्रश्न आसतले, शिक्षणीक मळाचे आसतले, आरोग्याचे मळाचे, एज ए मनीस म्हणून आसुनी, बाकी डेव्हलपमेंटाचे प्रश्न जाता, ताका सातत्यान हांव वाचा फोडटा फुडत आयलो. आनी तातूंत एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय म्हणटा तो त्याच कालखंडात चलतालो. तो म्हणटकीर की गावडा, वेळीप आनी कुणबी ह्या 3 समाजाक स्टेटस दिवपाचो, म्हणजे ट्रायबल स्टेटस दिवपाच्या संदर्भांतले विशय चलतालो. आनी तो विशय, त्या विशया भितर हो एक विशय अत्यंत म्हत्वाचो विशय हांवें धरलो. आनी तसो 2003 सालांत जे आसा न्ही, गावडा, वेळीप आनी कुणबी हांकां स्टेटस मेळ्ळो, म्हणजे ट्रायबल स्टेटस दिलो गेलो, म्हणजे भारत सरकारान. आनी हें सगळें काम करता आसतना की अचकीत 2002 सालांत जे आसा न्ही, भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन म्हाका कॅन्डिडेट दिलो गेलो. आनी अर्थात त्या वेळाचेर हांव तसो सादो पंचूय नाशिल्लो आनी राजकीय म्हाका गंज नाशिल्लो आनी कांय अनुभव नाशिल्लो. म्हणजे पयल्या निवडणुकीक हांव हरलो आनी तब्बल 2005 सालांत ज्या वेळाचेर इस्रायल फर्नांडीस काँग्रेस पक्षान गेलो आनी तेच्या वेळाचेर परत एकदां म्हाका भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट म्हणून संदी मेळ्ळी. आनी त्या वेळाचेर बाय इलेक्शन, आनी त्या इलेक्शनाक हांव जिखलो. आनी अर्थात त्या वेळाचेर आमी विरोधी पक्षांक वचचें पडलें. त्यानंतर परत एकदां हांव 2007 सालांत निवडून आयलो. परत विरोधी पक्षांक आमी काम करताले. त्यामुळे त्यावेळी मनोहर पर्रीकर हे आमचे ऑपोजिशन लिडर, आनी ताका लागींच्यान पळोवच ताच्या कामाची स्टायल बाकी सगळें करत करत म्हणजे खूब जाणांचो सहवास मेळ्ळो. त्या वेळार पार्सेकर सराचो सहवास मेळ्ळो, राजेभाई अर्लेकर तांचो सहवास मेळ्ळो, सतीश धवन यांचो सहवास मेळ्ळो. अशा पक्ष संघटनेन अशा सगळ्या कार्यकर्त्यांचो सहवास मेळटकच आनी काम करपाक एक खुरी आयली. आनी जो म्हाजो सामाजीक पिंड आशिल्लो ताका आमदार आशिल्ल्या कारणान ह्या इतल्या मोठ्या लोकांच्या सहवासान आसले गती मेळप केली. आनी तातूंत 2007 सालांत हांवें बलराम शिक्षण संस्थेची स्थापना केली. म्हणजे हांव शिक्षक, आनी ताज्या पयलीं जे आसा न्ही 2001 सालांत जे आसा न्ही, म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन करप ह्यातल्यान हांवें लोकोत्सवाची सुरवात केली. आज त्या लोकोत्सवाक 25 वर्सां पुराय येता. म्हणजे ताची व्याप्ती आज सबंद देशभर गेल्ली आसा. बलराम शिक्षण संस्थेची सुरवात हांवें 2007 केली. 8 ती पयलीं रेजिडेन्शियल स्कूल केली आनी आज तो व्याप म्हजे कडेन जवळ जवळ 8 स्कुलांक आसा. हो म्हजी व्याप्ती. आनी तातूंतल्यान की ज्या वेळाचेर हांव 2012 जेन्ना मंत्री जालो त्या वेळार म्हजे कडेन 4 पोर्टफोलियो आशिल्ले. म्हणजे सरकारान गेलो, मनोहरभाईच्या नेतृत्वाखाला काम करताले. त्यावेळी काणकोण मतदारसंघाचो विकास, काणकोण लोकांच्यो अपेक्षा ह्यो पुराय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या तरेन आमी जे काम केलें, अर्थात त्या वेळाचेर एग्रीकल्चर खात्याचो मंत्री म्हणून काम करता आसतना कर्मण्य पुरस्कारान म्हाका सन्मानीत केलें, गोंय राज्याक सन्मानीत केलें. त्यानंतर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांक लुसोफोनिया गेम ज्यो जाल्यो आनी त्याच कालखंडाक जवळ जवळ आज 40% जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते म्हज्या त्या 2012 ते 17 कालखंडाक उबें करपाची संदी मेळ्ळी. त्या वेळाचेर म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर खात्याची निर्मितीच तेन्ना जाली आनी एकंदर त्या खात्याक दिल्लो न्याय आसा तोय लोकांनी पळयला. वेटरनरी सर्विसीस आनी एनिमल हजबंड्री हे डिपार्टमेंट म्हजें आसलें आनी त्या डिपार्टमेंटासून कशा तरेन व्याप्ती तें लोकांनी पळयलें आसा. म्हणजे
एकंदर मतदारसंघाचो विकास आणि जिल्ल्या खात्याक पूर्णपणे जनते खातीर न्याय दिवपाचे जे प्रयत्न केले गेले ते लोकांक भावले. पूण त्या वेळाचेर दुर्दैवी अशें एक घटना घडली त्या वेळाचेर 2017च्या म्हज्या निवडणुकीक म्हाका तिकेट दिली ना आणि त्यानंतर हांव इंडिपेंडंट उबो रावलो आणि तो एक 5 वर्साचो कालखंड जो आसा हांव जर आहलो पण हांवें सामाजीक काम सोडिल्लें नासलें. तुमकां दिसता की तवडकरान ज्या भाशेन इतली वर्सां पॉलिटिकल लायफान केले, काम केलें, सामाजीक शिक्षण सगळ्याक, गोंय हें कितें पळय तें काणकोण हाडपाचो अशें तवडकराक वयता. नाही तेच सांगता आर्ट अँड कल्चर. आतांय जे आसा न्ही, आतांय हें सगळें काम करता आसतना की आज आमी जेन्ना 2022 निवडून आयलो, काणकोण व्हिजन आनी मिशन हो कन्सेप्ट काणकोणच्या सगळ्या प्रकारच्या लोकांक घेवन, म्हणजे विरोधक आसतले, टॅलंटेड लोक आसतले, जे राजकीय स्थानांत काम करिना अशा सगळ्या लोकांक हाडलें आणि आमकां काणकोण मध्ये कितें जाय, कशें तरी जाय अशा तरेचो विचार करत करत आमी गेले की 2030 पर्यंत जे आसा न्ही, एक विजन आमी दोळ्यांसमोर दवरला. 30 पर्यंत आसा न्ही काणकोण खंय आसतलें, म्हणजे गोंयच्या नकाशाचेर आनी देशाच्या नकाशाचेर असो एक आमी प्लॅन करता करता बेजीक निड्स आमी जी इलेक्ट्रिसिटी जे रिक्वायरमेंट आसा, जी गरज आसली ती 100% आमी अंडरग्रावंड केली. जवळजवळ साधारणशे 200-250 कोटी रुपया आमी ह्या सगळ्या खातीर मोडलेले आसा. रोड नेटवर्क तुम्ही पळयलें आसतलें. रोड नेटवर्क पूर्णपणे जे आसा न्ही की लोकांक अपेक्षीत आशिल्ले अशा तरेचे, म्हणजे खंयच्याच रस्त्यार खड्डे ना अशा पद्दतीन सामकें कानाकोपरान दिसता पडटा. दोन उदकाची वेवस्थे संदर्भात आसा आनी तीच प्रकारचे आमी काम करता. अजून थोडें काम उरलेलें आसा तें करपाक जाय. गांवांक खंयच्याच गांवांक रस्ते ना, खंयच्याच गांवांक लायट अंडरग्रावंड पावली ना अशा प्रकारची स्थिती दवरप ना अशा प्रकारचो निर्णय घेतलो आणि त्यामुळे आजच्या घडीक तरी आसा न्ही जवळजवळ 90% म्हाका यश आयिल्लें आसा. एक 10% ज्यो उरलेल्यो गजाली त्यो फुडें आमकां व्हरपाक जाय. फुडें आमकां व्हरपाक जाय तें की हॅपिनेस इंडेक्स जो आसा न्ही कशा तरेन वाडटलो, म्हणजे हांगचे लोक सुखी समाधानी कशे आसतले. त्यामुळे आता मनशा कडेन आशिल्ली ताकद, मनशा कडेन आशिल्लें एज्युकेशन, मनशा कडेन आशिल्ली स्ट्रेंथ आणि हांगा आशिल्ले रिसोर्सीस आणि त्या आदाराचेर की हांगा नेचराक खंयच्याच प्रकारचे डिस्टर्ब जायनासतना आमी कशें हें सगळें उबी करूं येता. म्हणजे ट्युरिजम सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर, बाकीचे आशिल्ले आमचे जे जे ट्रेडिशन जे आसा त्यो आणि कल्चर ह्या सगळ्या बेजाचेर जे पारंपारीक धंदे आसा तांकां कशें उदीत हाडपा येता. आणि त्या संदर्भात आमी विचार करता आसतना की एखादो तरुण जो आसा न्ही, समजा एखादो तरुण जर फिजिकल फिटनेस आदाराचेर तो जर आपलें करियर करपाक सोदता, स्पोर्ट्स आसतलो, फिजिकल फिटनेस संदर्भात लागणारे जे कांय अपेक्षा आसा त्यो पुराय करप. त्यानंतर जे तरुण जे आसा न्ही की ग्रॅज्युएट जाला पूण आज तांकां नोकरी ना, म्हणजे तांकां तांचे अशें कितें एक्झॅक्ट कितें आसा, ताकद कितें, स्ट्रेंथ खंय आसा तांची ती पळोवन जी आसा न्ही की गव्हर्मेंट सेक्टर आसतलो, प्रायव्हेट सेक्टर आसतलो किंवा एम्प्लॉयमेंट बिझनेस सेक्टर आसतलो, ह्या सेक्टरांक कशा तरेन उबी करप आसता न्ही अशा प्रकारचे एक रोड मॅप आमी तयार करता. येणाऱ्या फुडल्या काळांत म्हणजे काणकोण हो हॅपिनेस इंडेक्साच्या आदाराचेर की गोंयाक न्ही देशांत नंबर 1 आसपाक जाय, म्हणजे ह्या भागांतले सगळे लोक सुखी समाधानी तृप्त आसपाक जाय अशें आसपाक जाय. त्याच प्रमाणात तुमी आतां म्हणटा पळय आसा न्ही म्हणजे सगळ्या लोकांक काणकोणाक हाडप, हय काणकोणा हाडपाकच जाय. आमकां कित्याक हाडपाक जाय? काणकोणचें एखादं नेचर आसतलें, मनशाचो स्वभाव आसतलो, मनीसपण आशिल्लें, गांवपण आशिल्लें, ह्या सगळे जर आमी जर पॅरामिटर जर आमी जर पळयतले जर जायत न्ही, लोकांक दाखयतले जर जायत न्ही, लोकांक खंयच्या ना खंयच्या तरी माध्यमांत हाडचें पडटलें, लोककलेच्या माध्यमांत हाडचें पडटलें, त्याच बरोबर ट्युरिजम सेक्टर हाडचें पडटलें, एग्रीकल्चर सेक्टर हाडचें पडटलें. आणि आज हायवे सुद्दां जे आसा न्ही आमी ज्या पद्धतीन आमी डेव्हलपमेंट करपाक सोदता, म्हणजे आज म्हणजे मडगांव पासून तो काणकोण पर्यंत आसा न्ही 4 लेन हायवे दिवप, ह्या संदर्भाचे सुद्दां आमी काय केलें सुरवात करून ताचें काम प्रारंभ जाल्लें आसा. अशा सगळ्या म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं दी आणि बाकीच्या अन्य मळाचेर म्हणजे काणकोण कशें फुडें वतलें एक विजन आनी मिशन आमी घेवन वता. आणि त्या कामाक म्हाका सरकाराचे अर्थात आमचे माननीय मुख्यमंत्री, बाकीचे मंत्री सरकाराचो पूर्ण आमकां सहकार मेळत आसता. आणि त्या संदर्भात आमकां जे आमचे लोकल जे लोक आसा तांचोय मोठ्या प्रमाणात आमकां सहकार मेळत आसता. निश्चितपणे आसा न्ही काणकोण कितें हें काणकोणकारांक गोंयकारांकच न्ही आमी देशाच्या लोकांक दाखोवपाचें आसता. जेन्ना आमी सगळे म्हणटा
एक कॉन्सेप्ट म्हणटा पळय तवडकराचो आयज सारख्या गोंयांत घासता म्हणटा तो लोक उत्सव आनी तितूंतल्यानूय तुमी सगळें गोंय काणकोण हाडपाक सदांच प्रयत्न केलेलो आसा. आयज तुमकां खोशी भोगता जेन्ना तुमी वाडदिवसूय करता तेन्ना बाबा लोक उत्सवाच्या वरवीं काणकोण गांवांत जे बॉर्डरीर आसा पळय एंडाक आसा पळय थिंगा आख्खें गोंय हाडपाक प्रयत्न नाही, केला. लोकांक मरे 2-3 विशय म्हाजे चड भावता. एक विशय तो आतां तूं सांगलो पळय न्ही, लोकोत्सव. म्हणजे आमचो हाडटा सुद्दां गोंयची ग्रामीण संस्कृती आसा ती लोकां समोर दाखोवप, लोकांक दाखोवप, ताची जी मूल्य आसा ती लोक कशी आसा, कितें आसा ती दाखयत जर जातली तें प्रदर्शन करचेंच पडटलें. आनी त्यामुळे आत्तां आमचे लोकोत्सव ह्या 2-3 वर्सां तरी की 2 लाख, 3 लाख, 2.5 लाख लोक येतात सुद्दां आनी ते देश पर्यंत येतात. जम्मू काश्मीर पर्यंत, कन्याकुमारी पर्यंत लोक येतात आनी ते अजून वाडटले. आनी लोकांक थंय अजाप दिसता, थंय पुलिसूच नासता भितर. हें सगळें मॅनेज करपा खातीर लोकांक दिसता बाकी खंयच्या राज्यांत आसा न्ही डिस्टर्बन्स ती पुलीस दिसना. इतलें सिस्टमॅटीक हें चल्लें आसा, लोकांक त्या गजालीचेर अप्रूव आसा म्हणून लोक दर वर्साक येत आसा. दुसरी गजाल जी आमकां आवडली हांगा येतकच आसा न्ही, ज्या तरेचे बलराम शिक्षण संस्थेचे बलराम रेजिडेंशियल स्कूल दिस पडटा तितलें जंगल लोक म्हणटा न्ही जंगल में मंगल म्हणजे पयला म्हळ्यार ते आश्चर्यचकीत जाता. म्हणजे इतले रिमोट अशा तरेचे ते भुरगे खंयच्यान येता, कितें जाता, अशे अनेक प्रकारचे प्रश्न विचारता आनी लोकांक तोय विशय म्हजो भावता. आनी तिसरो विशय भावता म्हणटा तो श्रमदान विशय. गोर गरिबा खातीर आमी अंत्योदय तत्वाचेर जें काम करता, कार्यकर्ते एकठांय जें काम करता तें केवळ गोंयच्याच न्ही देशभरांतल्या लोकांक वेगवेगळ्याचेर भावलेलें आसा न्ही. आनी त्यामुळे हे लोकांचे आमकां मेळिल्लें ब्लेसिंग आसा, आशिर्वाद आसा आनी ह्या लोकांच्या ब्लेसिंगाचेर आशिर्वादाचेर कार्यकर्त्यांच्या आशिर्वादाचेर हे सगळे गजाली चल्लेले आसा. वॉट मेक्स तवडकराक कितें हितून खुशी भोगता की नेचर सांबाळला ज्या भाशेन तुमी लोकोत्सव म्हणटा आनी ज्या भाशेन आमी पळयला भाग कशें सांबाळून तितून नेचर आसूं ट्रेडिशनल आसूं सगळें आसूं एके सायडीच्यान तुमी तुमच्या सायडीच्यान खूब जाणांक घरां बांदपाकूय हेल्प केला. वॉट मेक्स तवडकर हॅपी? नाही आमी हाका की आमचो एक कन्सेप्ट आसा. आज आमी आदर्श गांव आमी एजो सेटअप केला पूण खंयच्याच प्रकारे एक झाडान मारूं ना. करेक्ट. काजू दिसता आसा काजू काजू आसतले, आमच्या आंबे पणजेला आसतले, पणस दिसले. आसतले, हे सगळे आसात तशेंच त्या तुमचे आसा न्ही तो आदर्श ग्राम आमी वसोवपाक सोदता. म्हणजे ग्रामीण गांव कसो आसलो म्हणजे नेचराक खंयच्याच प्रकारचे डिस्टर्ब करिनासतना ती गजाल केली आसा. दुसरी गजाल जी आसा न्ही आमी जे श्रमदानाचो विशय तूं म्हणलो पळय आसा न्ही श्रमदानाचो म्हणजे गोर गरिबांक आमी ती कर दिता आसा त्याच जाग्यान आनी आमी कार्यकर्ते वता आनी आमचें स्लोगन आसा 1 रुपयान 1 दीस. आनी गांवांतलें गांवपण मनीसपण तें जगोवप जें आसा न्ही आनी त्या लोकांक आनी परत एकदां म्हणजे जुने जे आमचे हें आशिल्लें मनीसपण आशिल्लें तें परत एकदां पुनर्स्थापीत करप, परत रिवायव करप जो आसा न्ही हो कन्सेप्टाचेर आमी बट लोकांच्या हितून उत्साह आमी पळयला की तुमी जें केलें तें थोड्यांनी दुसऱ्यांनी तुमचें एक एक्झाम्पल सेटअप करून तेणींनी स्टार्ट केलेलें आसा. कशें दिसता जेन्ना नाही, बाबा एक तुमी गजाल कितें केल्लें तें बरी दुसऱ्यांनी गजाल बरी गजाल आसा न्ही ती कोणी घेवच्यो. समजा आमी आमी हांव सुद्दां जें आसा न्ही दुसरी कोणी एखाद्यान जर बरी गजाल केल्ली आसा ती हांव एडॅप्ट करता. आमची जर एखादी गजाल बरी आसा जाल्यार एडॉप्ट करच्यो. आज म्हाका दिसता लोकोत्सवाचो कन्सेप्ट आसा न्ही आमचे म्हणजे आमी व्हडलो लोकोत्सव पूण आमच्या हांगच्यान जो मनीस येता जो अशा प्रकारे संस्था चलयता ताका कितें तरी करचें दिसता तो आमचे कडेन शिकून वचून आसा न्ही तो बारीकपणान तो लोकोत्सव करताच करता. आनी बऱ्याच जाणांचे तांकां ते पर्पज जमना पूण प्रयत्न करता. अशा तरेचे प्रयत्न जरूर करचे. श्रमदाना सारकेय प्रयत्न करचे. म्हणजे शिक्षणीक माझे विचार केले जायत न्ही ग्रामीण भागाचे एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाचे आमी केल्ले प्रयोग आसा अशे अनेक प्रयोग करपाक जाता ते जरूर करचे. कारण तातूंतल्यान जनतेचें दुसऱ्याचें भलेंच आसा. म्हणजे वैयक्तीक मनशाचें भलें ना. आतां हे सगळें करतना म्हाजें पर्सनल भलें ना पण सामाजीक दृश्टिकोनांतल्यान कोणाक ना कोणा तरी भलें जातलें आनी त्या खातीर जें आसा म्हाका दिसता अश्यो ज्यो गजाली आसा त्यो दुसऱ्या कडच्यान सुद्दां आमी घेवच्यो. आमी जर बरी आसा त्यो सुद्दां लोकांनी घेवच्यो. वी स्पोक अबाउट एड्युकेशन, वी स्पोक अबाउट युअर लव टुवर्ड्स नेचर. आता तुम्ही आनी एक कॉन्सेप्ट करूंक सोदता पळय ते योगा रिट्रीट सेंटर कितें म्हणटा पळय तेजेरूय आमकां सांगचें तेन्ना तुमी नाही तातूंतल्यान एक गजाल लक्षांत घायली की आज लोक जुने ते सोने अशा ह्या गजालीचेर जे जुनी आसता न्ही ताजेर चड स्ट्रेस करपाक लागले आनी आकर्शीत करपाक वापरले. आनी तातूंतल्यान कशें योगा ही आमचें ट्रेडिशन म्हणजे आमचे साधू संत ह्या लोकांनी जे आसा न्ही ती योगा ह्या किंवा मेडिटेशन सत्संग हातूंतल्यान जे आसा न्ही की एक फोकस करून जे आसा न्ही बुद्धिमत्ता आनी ब्रिलियन्सी मेळयली. आनी आजय आमी 21 जून हो दीस वर्ल्ड योगा डे मनयता आनी ताजेर फोकस करता की हें ट्रेडिशन जें आसा न्ही तें एक्सपांड करचें.
आणि म्हणून जे आसा आज आमी थोडेशे हेल्थ कॉसेस जाल्ले आसा. हेल्था संदर्भात आसा आमी खूब बारकायेन आमी हें करता. त्यामुळे म्हाका दिसता योगाच्या माध्यमांतल्यान की आमी हेल्थ ज्यो कांय रिक्वायरमेंट आसा त्यो पुराय करूंक शकतले. आनी त्यामुळे म्हणजे दोनूय गजाली आसा. तातूंत हेल्थ कॉसेस जाले आनी तातूंतल्यान पयशे आसा, बिझनेस जावपाक शकता, अशा पळयल्यो गजाली. आनी त्यामुळे हांव जो विचार करतना हे सगळें करपा फाटल्यान की हांगच्या लोकांक कशा तरेन जे आसा न्ही आशिल्ले रिसोर्सीस, आशिल्ले आमचे टॅलंट ह्याचेर कशे रोजगार निर्माण जावपाक शकता. मागीर तातूंतलो एक भाग आसा. आनी म्हणून जे आसा न्ही की योगाचेर फोकस करणारी फुडलें केन्ना तरी एक इन्स्टिट्यूट सुरू जावचें अशे तरेचे विचार आमी करतात. Why Tavatkar thinks on all these things of education, yoga, health, nature? कित्याक आयज काल पळयत जाल्यार आमी हें गांव काबार जालो, हो हें झाडां काबार मारून उडयलें सगळें, पूण हिंगा पळयत जाल्यार सगळें हरयाली हरयाली. आमी Why like that? काणकोणाक खंयच्याच प्रकारचें डिस्ट्रॅक्शन करूना. आतांय आमी करूना, हाच्या फुडेंय करपाक दिवना. आमी अननेसेसरी भायल्या लोकांक एंट्रीच हांगा दिना सद्याक. आमी आमच्या बळाचेर आमकां जाय तो डेव्हलपमेंट जो आसा न्ही आमच्या सगळ्यांच्या लोकांच्या भरवशाचेर आमी करपाक सोदता. लोकांक विश्वासान घेवन करपाक सोदता. आनी म्हणून जे आसा न्ही हांगा डिस्ट्रॅक्शन आमकां खंयच दिसना. म्हणजे आमी करपाक कोणाक अलावूच करिना. आयज तुमी मंत्री आसा. वॉट आर द अदर ड्रीम्स दॅट यू हॅव व्हेन यू टॉक अबाउट आंब्याच्या जेन्ना तुज्या वाडदिसा उलयता तेन्ना आनी कितें तवडकाराक दिसता खोतीगांव काणकोण गोंयच्या खातीर? नाही म्हणजे आज आमी श्रमदान असा कॉन्सेप्ट आसा की तो गोवाभर एक्सपेंड जावपाक अशें एक म्हाका दिसता. तुजे व्हॉलंटियरूय ते वाडयलेले आसा. वाडिल्ले आसा ते एक्सपेंड जावपाक. आनी पयलींच आमी स्लोगन केला की जाता आसता जायत न्ही आमची टेस्टिंग करपाक ती एका दिसाक 100 घरांची आमी पांयभरणी करूं शकता काय ती फाउंडेशन स्टोन घालूं शकता असो एक विचार जालो आसा. हो. एक जालो. दुसरो विशय जो आसा की रोजगार निर्मिती करपा खातीर म्हणजे एखादें यूथ डेव्हलपमेंट सेंटर म्हणजे ताका बिझनेसा खातीर ट्रेन, ताका प्रायव्हेट सेक्टरांत वचपा खातीर ट्रेन किंवा एखादो गव्हर्मेंट सर्वंट जाता जाल्यार जायत न्ही ताका स्टाफ एक्झामिनेशन संदर्भात कोचिंग किंवा GPSC UPSC हाचे खातीर कोचिंग आसा न्ही तें दिवपा खातीर अशा प्रकारचो एक यूथ डेव्हलपमेंट सेंटराचो विचार थिंकींग प्रोसेस आमी करता. आनी त्याच बरोबर एक काणकोण म्हाज्याचे आमी करता ते सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान. सुविधा केंद्रांत ज्यो भारत सरकार गोंय सरकार ज्यो स्किमी आसा त्यो 100% लोकांक मेळटा काय न्ही आनी त्या नंतर एखाद्या मनशा खातीर म्हणजे अशे प्रॉब्लेम जे आसा ज्यामुळे नवीन पॉलिसीज आमकां करपाक जाय काय न्ही ह्या संदर्भातले विशय करपा खातीर सुविधा केंद्राचें एक्सपान्शन आमी संबंद गोवाभर ट्रायबल भागांत तर 100% करतले. आनी तातूंतल्यानूच आमी म्हणजे केवळ काणकोणचोच न्ही की ग्रामीण भागांतलो प्रत्येक मनीस कसो सक्षम जावपाक शकता अशा प्रकारचो एक टार्गेट घेवन आमी वता. टू डू ऑल दीस थिंग्स यू मस्ट हॅव इवन सॅक्रिफायस युअर टायम जो तुमी फॅमिलीक दिता पळय तो. हाऊ इट हॅज बीन दॅट कॉर्डिनेशन जेन्ना म्हणटा बायले बरोबर बिकॉज केन्नाय आसता बाबा टायमूच ना सगळो काणकोणा खातीर लोकां खातीर सगळें सो ना म्हणजे कशें म्हज्या आनी म्हज्या मिसेसीचो स्वभाव जो आसा न्ही तो जुळटा. म्हणजे तशें आमी दोगूय जाण सामाजीक कार्यकर्ते. म्हणजे म्हजी मिसेस तशी लग्नाचे पयलीं आसा न्ही की समितीची काम करणारी म्हणजे पूर्ण वेळ कार्यकर्ते अशी. आनी आफ्टर मॅरेज जी आसा ती परत टीचर म्हणून जॉईन जाली. आनी आज म्हज्या बलराम शिक्षण संस्थेच्या शिक्षण वेवस्थेची ती मुखेली म्हणजे ती हेडमास्टर आसा बाकी सगळें वेवस्थापन ते पळयता. आनी तिचे कडेन वेळच नासता. एखाद्या वेळाचेर केन्ना आमचे रेजिडेन्शियल स्कूल आसा आतां कारणान आसा न्ही समज रातचें हांव समज 10 साडे 10 बी पावलें न्ही तेन्ना भुरग्यांची चवकशी करपाक ती हॉस्टेलांत आसता. मागीर तेणी एक पेशंट म्हणजे तिची आवड ती मागीर ती घालप घेतली. आनी सुदैवान म्हणटा कशें म्हाका 2 भुरगीं. म्हजे चली आसा MBBS 3rd year MBBS करता. म्हणजे ते आपल्या भायर आसता घरांत नासता. म्हजो चलो आसा न्ही की केरळांत त्रिवेंद्रम हांगा आसता. तो आयजरांक घेता आनी फिजिक्सांतून रिसर्च करप तो विशय घेवन तो वता. म्हणजे भुरग्यांची शिक्षणाची चिंता ना. दोनूय भुरगे वेल मॅच्युअर्ड की आपले करियर जे आसा तांणी क्लियर तें दवरलें आसा. एकट्यान ठरयलें आसा डॉक्टर जावपाचें, दुसऱ्यान ठरयलां आपूण सायंटिस्ट जावपाक जाय अशा प्रकारचें तांणी मोग दिल्लें आसा. आनी ते आपल्या भशेन वता. आनी पूर्ण म्हणजे आज आमचे 8 आस्थापना जर शाळेचे आसत जायत 1000 भुरगीं आसत त्या संदर्भातली जे विशय आसा ते सगळे म्हणजे विशय पळयता. आनी त्या विशेश करून जे आसा
पैंगीण पंचायती सरपंच आसा. करेक्ट. म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एक सामाजीक कार्यकर्ता म्हणजे आसा न्ही, म्हणजे लोकां खातीर डिलिव्हरी दिवपा खातीर हांव जशें तितलें इजिली काम करता त्यामुळे तितलेंच ते काम करता. आनी त्यामुळे कंप्लेंट नासता की दोगांनी जर आमी ठरयलें आसत जायत समाजा खातीर समर्पीत भावनेन काम करपाचो जायत न्ही, जाल्यार आमी वैयक्तीक अशें लायफ आमकां आमी तशें व्हडलो ताजेर स्ट्रेस नात आमचो. सो लायफ सगळें समाजा समाजा खातीर. खातीर समर्पीत करपाचें. सर अशें आयकलां सदांच की जे काम तवडकरान घेतलेलें आसा आनी करपाक जाय वेन एवर इट इज फंड्स एंड ऑल, देल्ली तुमची होप भरपूर आसा आनी तितूंतल्यान तुमची कामां बरी जाता म्हणून वेदर यू हॅव बीन ड्युरींग युअर स्पीकर टायम जे कितें करपाक जाय जे कितें फंड्स हाडपाक जाय हाऊ इट दॅट हॅज बीन तुमचे वाचता. एक गजाल कशें म्हणजे हांव पार्टीच्या नॅशनल जो आमच्या एसटी मोर्चाचो आसा स्ट्रक्चर आसा तातूंत स्ट्रक्चराक हांव सेक्रेटरी म्हणून काम करता. त्या खातीर वारंवार आमच्यो मिटींग जायत आसता. आनी तातूंत एक म्हत्वाचें म्हणटा कशें ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्ट्रीचो अफेर्स मिनिस्ट्रीचो जो बजेट आसा तो जवळ 75,000 crore सेंट्रल लेवलाचेर. आनी त्या वाचेर ह्या दोनूय मंत्र्याचें जयवरम आसतलो किंवा दुसरो आमचो दुर्गादास विखे आसतलो हांचे खूब म्हणजे लागींचे संबंद आसा. आनी त्यामुळे तो सेंट्रल फंड आर्टिकल 275 आसतलो किंवा अन्य गजालींतल्यान ताचो फंड आसता की तो हाडपाक म्हाका सोंपें जाता. आज आमच्या स्कुलांचे स्ट्रक्चर आमी पळयता हे सुदारणां आसा न्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमी हाडिल्ले आसा. आतांय आमी की हायर सेकंडरीचो म्हणजे आश्रम स्कुलाच्या हायर सेकंडरीचो दुसरो ब्लॉक जेन्ना बांदता की त्या ब्लॉकाचें सुद्दां जें काम आसा आमकां आर्टिकल 275 आमकां एप्रूव जाल्लें आसा. मग अशा तरेचे अनेक गजाली ज्यो करतलो जर जायत ती जाल्यार सेंट्रल फंडाचे सुद्दां जे आसा न्ही म्हणजे हांव त्या वयर त्या कमिटीचेर आसा आनी मंत्र्या कडेन किंवा सरकारा कडेन खूब लागींचे संबंद आसले कारणान आसा न्ही ते पयशे हाडप सोंपें जाता. आनी हांगा गोंयांक सुद्दां जो आसा न्ही ट्रायबल वेलफेअरचो वेलफेअरा खातीर जो फंड आसा आदिवासी विकास योजना किंवा बाकीचो आसा न्ही तो पूर्णपणे हांव मंत्री आसतना म्हज्या कंट्रोलांत आसा. आनी म्हाका केन्नाच म्हणजे हें सगळें करता आसतना मुख्यमंत्र्याची केन्नाच आडमेळी केन्नाच म्हाका आयली ना. मुख्यमंत्र्यान पूर्णपणे म्हाका ह्या सगळ्या गजाली खातीर समर्पीत भावने आसा आनी जेन्ना म्हाका म्हणजे एखाद्या एडिशनल बजेटाची गरज आसा ती म्हाका सुद्दां ते प्रोवायड केली आसा. म्हाका अडचणी खंयच्योच म्हाका दिसना. तवडकर ह्या दिसांनी तवडकर आमकां खूब दिसता एसटी रिजर्वेशनाच्या विशयान आनी तितूंतल्यान सावन तुमी तुमचे जे फाटीं कितें मतभेद आशिल्ले पयलो मंत्री आशिल्लो पळय ते देखून विसरून सगळे एकठांय जाल्यार दिसता. हाऊ दिस हॅज हॅपन. नाही फक्त म्हणजे रिजर्वेशन खातीरच न्ही म्हाका दिसता की हांव एज ए ट्रायबल मंत्री आसले कारणान आसा न्ही जो बजेट आज म्हणजे ट्रायबल सप्लनाचो बजेट आसा म्हणजे 1,400 कोटी परत ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटचो बजेट आसा. म्हजे कडेन आशिल्लें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटचो बजेट आसा. म्हजे कडेन आशिल्लें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट बजेट आसा. हो सगळो जर विचार केलो जायत न्ही जाल्यार कम्युनिटी खातीर ट्रायबल सप्लना अंतर्गत जे पयशे आसा ते वापरता जर जायत न्ही हांव एकटो वापरूंक शकना. आनी म्हणून हांवें सगळ्यांना एक अपील केली की आमी सगळे लिडर आसा आमी आमदार आसा कोण पंच आसा सरपंच आसा जेडपी आसा ह्या सगळ्यांनी जर एकठांय रावन जर विचार केला आसत जायत न्ही म्हणजे जो आमचो समाजाचो दीन दुबळो गरीब मनीस आसा न्ही की ताचें भलेंच जातलें. आनी त्या दृश्टिकोनाचें हांवें तांकां एक आव्हान केलें. हांवें आव्हान केलें गणेश बाबान आव्हान केलें मागीर आमचे गोविंद बाब ताणें एक्सेप्ट केलें प्रकाश एक्सेप्ट केलें. म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान जे आसा न्ही आमी एकठांय येवन विचार करप किंवा आमची उठाई संघटना आसा न्ही ती रिवाय करून ती फुडें वचप अशा प्रकारचो निर्णय आमी सगळ्यांनी घेतलो की तातूंत एक विशय आसा तो रिजर्वेशना संदर्भांत आसा न्ही एज ए ट्रायबल मंत्री आसा न्ही तो पाठपुरावो हांवें करपाकच जाय. तो पाठपुरावो करता माननीय मुख्यमंत्रीक करता अमित भाई शाह तांचे कडेन आमी मेळ्ळे आसा हो विशय करता आनी तो करपाक जाय. आज आत्तां करपाचो प्रयत्न आसा आनी त्या संदर्भांतलो पाठपुरावो आमी सातत्यान आमी सगळे जाण म्हणजे आमी करता आनी मुख्यमंत्री करता. इलेक्शन्स आसा असेंब्ली इलेक्शन 3-4 म्हयन्यांनी आसा डिफिकल्ट आसा लोकांक ह्या भाशेन तुमी इतली वर्सां लोकांची सेवा केल्या काणकोण काय घेवपाची हांव मरे म्हाका एक इतल्या वर्सां नंतर म्हाका दिसता हांव राजकारण एन्जॉय करता म्हणजे हॅपिनेस एन्जॉय करता. थोडेच सांगपी थोडेच आसतले अशें म्हणजे हॅपिनेस एन्जॉय करता कित्याक खातीर म्हाका म्हज्या खंयच्याच कार्यकर्त्या कडून त्रास दिसना. केन्ना केन्ना जर एखादो आमदार जर डिफीट जाता हारता असो जर जायत न्ही कार्यकर्तो खंयतरी ताका म्हणजे खंयतरी आमदारा कडेन मंत्र्या कडेन खंयतरी तांचे दुरामत तयार जाता अशा प्रकारचे म्हाका केन्नाच दिसना. आनी आज की अन्य पक्षांक आशिल्ले जे लोक आसा न्ही म्हजे कामाच्या आदाराचेर आसा न्ही म्हजे कडेन आयिल्ले आसा
आणि त्यामुळे सर्वसमावेश अशा सगळ्या लोकांनी म्हाका एक्सेप्ट केल्याचा. आज श्रमदमासारखे विषय आसा न्ही, त्या विशयांतल्यान तर म्हाका दिसता की सामान्यतः सामान्य गोरगरिबाचे दुःख जर कोण करू शकता जाल्यार रमेश तळवलकर असो एक विश्वास लोकांक निर्माण जाल्लो आसा. आणि म्हणून जे आसा न्ही, अशा सगळ्या स्तरांच्या लोकांच्या संदर्भात म्हजे कडेन आशिल्लें मत जे आसा न्ही, आणि किंवा अन्य आमच्या कार्यकर्त्या माध्यमांतल्यान म्हजे कडेन ते अभिप्राय येता, म्हणजे ते म्हाका जेन्ना आयकता ताचे म्हाका सुखद अनुभव आणि म्हाका हे परत आनी मातशें नेटान काम करपाक ताकद मेळटा. अशें आयकता की फुडल्या एका इलेक्शनाक समज तूं तवडकर भाजीकोन येयले आनी तुमचें सरकार जालें, तवडकर कुड बी इन लायन फॉर बिगर पोझिशन दॅन मिनिस्ट्री. हांव आतां म्हाका पळय कशें आसा, हांवें खंयचीच अपेक्षा खंयच्याच दवरना. हांव सातत्यान काम करत आसा आनी आतांय हॅपी आसा. आतां ज्या तरेन आतां ह्या सरकारान जें काम करत आसा न्ही, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, हांव अत्यंत समाधानी. म्हाका खंयच्याच प्रकारचे म्हाका ही पद दिवपाक जाय, म्हजी ग्रीड आसा ती अजिबात ना. अशें जर काम करपाक मेळ्ळें जर जायत न्ही, जाल्यार म्हज्या कार्यकर्त्यांचे, म्हज्या लोकांचे प्रश्न सुटले, लोक सुखी जाले, लोकांक म्हाजे काणकोण मतदारसंघाचे हॅपिनेस इंडेक्सर वाडलो आसा जर जायत न्ही, जाल्यार हांव सुखी. अशा प्रकारचो म्हजो हे आसता, म्हणजे म्हजी इच्छा आसा. लास्ट क्वेश्चन म्हणटा म्हणजे एक आमदार 5 वर्सांक आसता आनी 3-4 म्हयन्यान इलेक्शन आसा. जिखलो जाल्यार नेक्स्ट 5 years तावडकर कितें करूंक चिंता काणकोणा खातीर, वो कितें आसतलें? न्ही, आतां म्हाजें मोख जो आसा न्ही, की काणकोणांतलो हॅपिनेस इंडेक्स, म्हणजे रस्ते, उदक, लायट ही म्हाजी प्रायोरिटी ना. ते सुखी आसूं जाल्यार तावडकर सुखी. म्हणजे म्हज्या मतदारसंघातलो प्रत्येक मनीस तो सुखी जावचो आणि त्या संदर्भात ताका जगपा सारकें साधन दिवप, म्हणजे ताका वे आउट दिवप, हे म्हजे प्रायोरिटी. थँक्यू सर, थँक्स फॉर युअर टायम. थँक्यू.